फटींगपणा करून चर्ची ही हेरिटेज सायट जी आसा, वारसा स्थळ जें आसा तें हडप करपाचें आसा। तें वारसा स्थळ दुसरें तिसरें कांयच नसून विजयादुर्गा देवस्थान थंय आशिल्लें, पोर्तुगीजांनी तें मोडलें। ताज्या नंतर चर्च बांदूंक मेळ्ळी ना पोर्तुगीजांक त्या जाग्याचेर, तशी बाकीच्या कडेन बांदल्यात। आनी त्यामुळे हो इशू तांणी तें सगळें उद्ध्वस्त केलें चर्चीन गेल्या 11 वर्सांनी। तळी पुरून उडयली, वड काडून उडयलो, फातर जे आसा त्या देवळाचे थंय आशिल्ले ते पुरून उडयले। हें सगळें करपाक दुर्दैवान गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट तांकां मेळ्ळो। तर ताजें कॉन्ट्रोवर्सी जी चर्चीन निर्माण केली, चर्चीन त्या जागेन हेरिटेज सायट आसतना सुद्दां कायद्यांचो भंग करून कन्स्ट्रक्शनां केल्या। गेल्या 11 वर्सां हे प्रकार चालू आसा। पोर्तुगीज डायरेक्ट घेताले, देवळां मोडटाले आनी हे करताले। हांगा आतां तें काम चर्चीन सुरू केलां आनी चर्चीन हो जागो हडप करपाचें ठरयलां। 5 किलोमीटर पयस जी चर्च आशिल्ली, जें फेस्त आशिल्लें, तें फेस्त जणू काय हांगाच जाता अशें दाखोवपाचो तांचो अट्टास। त्यामुळे तांचें तशेंच चल्लां, म्हणजे तें फेस्त हांगा हाडप, थंय कितें करता तें हांगा हाडप आनी हीच ती चर्च अशें करप। ताज्या खातीर ताणें खोटी कथा, म्हणजे चर्च आशिल्ली त्या जाग्याचेर आनी तिका वयल्यान लोळ आयलो आगीचो आनी ती जळून गेली म्हणून। अरे शिमीट आनी फातर जळटा काय म्हणून तें मेळपाचें न्ही थंय तातूंतल्यान। तर ही फटींगपणां जी चर्चीची जाल्ल्यान गेल्या 11 वर्सां सरकाराचो जो छुपो सपोर्ट जो हें सगळें करपाक मतां खातीर मेळ्ळो, हें सगळें एक्सपोजर जें आसा हें आमी ह्या हातूंतल्यान करपाचें आसा। ताज्या खातीर एक स्पेशल पुस्तिका ल्हान, म्हणजे लोक मोठें पुस्तक वाचिना, पण ल्हान पुस्तिका बुकलेट जें आसा तें सादारणपणे 10,000 पुस्तिका छापून घेतल्या आमी ऑलरेडी। आनी ताजेर रिपोर्ट सुद्दां आसा, हो लेटेस्ट रिपोर्ट जो आसा तो, म्हणजे थंय इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां जालें हो रिपोर्ट ताजेर आसा। ते आमी सगळे कडेन वतले, गांवां गांवांनी हाजेर जागृती करतले आनी एक दीस असो येतलो की आमकां ती जागा जी आसा ही परत जनतेच्या ताब्यान मेळपाक जाय। हें पोर्तुगीजांचें राज्य ना, हें आमचो देश आसा, ताका घटना आसा, ताका सगळें आसा। घटनेचें उल्लंघन चर्चीन चलयल्लें आसा गेल्या 11 वर्सां। आज सुदैवान सद्या डायरेक्टरेटान जें आसा तें काम जें पळयतात तांणी हें सगळें आतां रेकॉर्ड करपाक सुरू केलां, म्हणजे कितें कितें हें आसा तें, कित्याक कांयच नाशिल्लें पास्ट। त्यामुळे ह्या जागे खातीर आंदोलन जातलें। ही जागा आमच्या दृश्टीन अयोध्ये सारकी आसा। अयोध्येक जशें 500 वर्सां लढो लडचो पडलो आनी जागा हिंदूची सोडली ना, तशी ही विजयादुर्गाची जागा आमी कशेंच सोडचें ना आनी चर्चीच्या घशान वचूंक दिवचें ना, मे वॉट कम। ताज्या खातीर जागृती अभियान जें आसा तें आमी चालू करतले लगेच। प्रतिकात्मक देवूळ उबारणार म्हणजे एक घोशणा मुख्यमंत्र्यांनी केली, त्या घोशणेशी आमी सहमत ना। आमकां दिसता ही पुचाटपणाची घोशणा म्हणून, ही पलायनाची, म्हणजे पलायनवाद हो। मागीर तुमी अयोध्या, काशी, मथुरा ह्यो ज्यो मागण्यो करता ताज्या वेळी दिल्लीक एक प्रतिकात्मक मंदिर उबें करा मरे। तें कित्याक करूंक ना तुमी हांगा? स्वाभिमानी लोक जे असतात ते इतिहास निर्माण करतात। अयोध्येचें देवूळ जाल्यार इतिहास निर्माण जालो, हांगा विजयादुर्गा देवीचें देवूळ जातलें परत त्या जाग्याचेर उबें करतले, कित्याक वेर्णाचें देवूळ आमी केल्लें आसा उबें। तर हाजे आमकां गॅरंटी आसा आनी ताजे मुळे तें प्रतिकात्मक बी असलें जें म्हणटा सरकार तें पळ काडपाचो धोरण जें आसा तें आमकां कोणाकूच मान्य ना, स्वाभिमानी जनतेक मान्य ना।